2012 सावन आणि आयज ही पार्टी फास्टेस्ट ग्रोईंग पार्टी इन होल ऑफ इंडिया. आमचे कितलेशे जगांनी आमदार जाले, जावं दिल्लीन, पंजाबान, गुजरातान. आयज आमकां आम आदमी जॉईन जाता कुंकोली मतदारसंघांतल्यान, आनी ते म्हणल्यार आमचे एक्स सरपंच बाब सावियो हेनरिक्स. हांव मागता ताजे लायक फुडें येवन आपली बसका घेवं. तशेंच आदले पंच चांदोर कावेरी पंचायतीचे बाब सेबी फारियास ताकाय मागता येवन आपले बसका घेवं. हांव मागता आमचे प्रेसिडेंट बाब अमित पालेकार येवकाराची उतरां दिवं. नमस्कार. येवकार तुमकां सगळ्यांक. म्हाका दिसता आयज व्हड खोस आमकां एक व्हड खोशेची गजाल की आमकां दोन नांवाजते गोंयकार जॉईन जाता आपली टीम घेवन. आनी आम आदमी पार्टीचो जो परिवार आसा तो खंय ना खंय तरी व्हडलो जायत आसा. म्हाका दिसता फाटली एक 6 म्हयन्याची जर आमची वाटचाल तुमी पळयत जाल्यार ज्या तरेन लोक आमकां जॉईन जुळत आसा ते पळयत जाल्यार 2027ची जी वाटचाल चालू आसा आमची आनी ज्या तरेन आमी वाटचाल धरिल्ली ती कशे तरेन चल्ल्या हे पळोवपाक एक वेगळी खोशी आमकांय जाता. आमी पळयला सध्या बीजेपीन जे हाहाकार माजयला गोंयान, दादागिरी, उर्मटपणा, एरेगन्स, आनी काल आनी आज ज्या तरेन बीजेपीचो रिस्पॉन्स आनी लोकांक गोंयकारांक ते दादागिरी करता ते जर तुमी पळयत, धमक्यो दिता, ते फक्त आमच्याच लिडर्सांक धमकी दिना तर संपूर्ण गोंयकारांक एक धमकी दिता ते आमी पळयला. अशें आसतनाय गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान जेन्ना आमकां लोक जॉईन जाता, आम आदमी पार्टीक जेन्ना लोक जॉईन जाता तेन्ना ती एक मोठी खोशीची गजाल आसाच. पूण हातूंतल्यान एक गोश्ट दिसून येता की भारतीय जनता पार्टीच्या दादागिरीक आनी उद्धटपणाक गोंयकार भियेना. काल भारतीय जनता पार्टीन सांगिल्लें की आमचे 4 लाख मोठी फॅमिली आसा म्हणून. आनी 4 लाख मोठी फॅमिली आसतना ते हे विसरले की गोंय हे 17 लाख पेक्षा चड लोकांचे गोंय आसा. आनी 4 लाख फॅमिली आसुनूय बाकीचे जे गोंयकार आसा ते तांकां नाकारता. आज परिस्थिती अशी आसा की 4 लाख जे गोंय फॅमिली आसा म्हणटा तेय फ्रस्ट्रेट जाल्यात कारण आमकांय वेगवेगळ्या तरेन फोन येतात की भारतीय जनता पार्टीचे एरोगन्स खंयच्या लेवलार पावला म्हणून. आज एज्युकेशनाच्या पावंड्यार, हेल्थाच्या पावंड्यार स्कुलां बंद जाता, रस्त्यांचे पाड पडला, करप्शन इज एट पीक. आनी अशें आसतना साद्यो फालतू गोश्टीं खातीर क्रेडीट घेता. आज ताणें एक नवी स्कीम स्टार्ट केल्या, GST 2.2. म्हणजे 5 रुपयाची वस्त 15 रुपयांक केली की लोक अरे म्हारगाय वाडली, प्रोटेस्ट करुया, कितें करुया, आनी मागीर 5 रुपयाची वस्त 15तल्यान 10चेर हाडली. This is what GST 2.0 is all about, and that is what they are doing, fooling all the people all the time. And Chief Minister मार्केटात पावता आनी ते काल तुमी आयकलां आसतलें, पळयलां आसतलें, एक धंदेकारान बरें सांगलें, अरे पयलीं लुटल्या ते कित्याक काय म्हणून आमचे पयशे सगळे बल्सांतले काडले म्हणून. म्हणजे तोंडार एक सणसणीत थापट बीजेपीचे 2.0 GST म्हणून. सो लोकांक फटोवपाचें जें काम चल्लां आनी लोकांक जे भारतीय जनता पार्टी फटयता ते बंद जातलें जाल्यार एक ऑनेस्ट पार्टी म्हणून जे आमचें नांव निर्माण जाता, आम आदमी पार्टी, आमचे दोनूय आमदार बाब इंजिनियर क्रूज सिल्वा आनी वेन्झी वेगस आज तांचो तांची कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ताचो दीस आसल्या कारणान ते आज आमचे बरोबर ना, कारण तांचे ऑलरेडी थंय प्रोग्राम्स फिक्स्ड आसा. ते दोगूय जाण जे काम करता ताचो भंय आज भारतीय जनता पार्टीक दिसपाक लागला. आदवोगाद आशिल्लो तांचो सावथ गोंयचो फाटलो MP सांगता अरे मास्टर माइंडाक अरेस्ट करा थंय आमच्या BJP ऑफिसान आयिल्ल्यान. आमी सांगता आमचो गेल्लो थंय जाब विचारपाक, तुमकां करा मरे अरेस्ट. तुमकां ओरिजिनल मास्टर माइंड अरेस्ट करपाक शकना तुमी, पण हांगा एक आमदाराक धमक्यो दिता हांचो भारतीय जनता युवा मोर्चाचो भुरगो गोंयकारांक धमक्यो दिता, इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाक धमक्यो दिता, गोंयकारांक धमक्यो दिता. त्या मनशाक तुमी अरेस्ट करना.
पूण आज सांगता वेंजीक अरेस्ट करा म्हणून. अरे वेंजी इज विलिंग टू गेट अरेस्टेड. इफ द लॉ सेज दॅट इट शूड बी अरेस्टेड, आय एम शुअर वेंजी आमी सगळे तयार आसा भितर पडपाक. आनी आमची जी आज नवी फॅमिली आज वाडपाची आसा ते म्हाका दिसता तयार आसतले. कारण गोंयान क्रांती सुरू जाल्या, गोंयान रेव्होल्युशन सुरू जाला. आनी गोंयान गोंयकार जेन्ना उठ्ठा तेन्ना व्हडले व्हडले सरकार कशे तरेन तोंड आपटून पडटा पळय ते 2027 भारतीय जनता पार्टीक दिसतले. हांव येवकार दिता तांकां दोगांयकय आनी बाकीचे जे लोक हांगा आसा जे आज आमच्या पार्टी भितर आमच्या पार्टीच्या घरा भितर जे आज सरतले आनी आमची फॅमिली वाडोवपाक आमकां मदत करतले. देव बरें करूं म्हणटा की आमचेर विश्वास दवरात. गोंयकारांक एकच मागणी करता, ऑनेस्ट पॉलिटिक्स जाय जाल्यार आमी पार्टीचेर विश्वास दवरात. देव बरें करूं. Backhand Riggs, Ansley Ricciello. हांव जेन्ना फर्स्ट टाइम सावयोग मेळ्ळो तेन्ना हांवें सांगलें, रिक्वेस्ट केलें ताका, सावयोग फुडें तूं एक लिडर जावन आसा, तूं कुंकळचे पसत काम करता, गांवांक लोकां खातीर काम करता, तूं चलपा एक मनीस मुखार सरपा जाय. तेन्ना तेगे रिएक्शन व्हडली खास नासलें, काय कितें आपूण जॉइन जातलो काय कितें नासलें. पण हांवें ताका परत मिटींग केली, परत तेचे फुडें बसलो आनी ताका सांगलें आम आदमी पार्टीचें धोरण कशें आसता तें. एक एज्युकेशन, हेल्थ ह्या लोकां खातीर आमी दिल्ली पंजाब काम करतात आनी आमी गोंयाकय तशें एज्युकेशन गरीब लोकां खातीर एज्युकेशन लागून वावरपा जाय, हेल्था खातीर वावरपा जाय. आमी गांवांत क्लिनिक्स घालून लोकांक बरी आरोग्याची सुविधा दिवपाक जाय. ह्या कामा खातीर आमी आम आदमी पक्षा तर्फे एक चळवळ सुरू करया आनी आमी सगळ्यांनी गोंयकारा खातीर काम करया हें सांगलें. तेन्ना सावयो बाबान मातशें पॉझिटिव्ह दिलें, तरी आसतना उंचाणाक दिलना मातशी. मागीर परत मिटींग घेतरीत लास्टाक सावयो बाब आनी सावयो बाबाचे खूब प्रिंसिपल आसात आनी तो बेश्टो केन्नाय खंयच्याय पार्टीक जॉइन जायना. तें पळयलें जाल्यार म्हाकाय कळ्ळें आनी तेका हांव जेन्ना हांव गुगल इलेक्शन आसलो तेच्या पयलीं साकून सावयो वळखता. तेजे थोडे प्रिंसिपल आहा आनी इवन जॉइन आमकां जावचे पयलीं तरी सांगलें पार्टीन हें धोरण नाका, गोंयकारा खातीर काम करपा जाय. हें तेजें मेन धोरण आसा. गोंयकार आनी गोंयकारा खातीर हें धोरण घेवन तो आज पार्टी जॉइन जाल्लो. हांव सावयो बाबा वेलकम करता पार्टी आनी तेजे बरोबर सगळे जे जॉइन जाले तांकां वेलकम करता. आनीक आमचें शैक्षणीक धोरण आनीक हेल्थ क्लिनरिटी ही आमचें भविश्य गोंयकारा खातीर आहा तें फुडें व्हरपाचें. हांवूय ताका समर्थन करतलो आनी आमी सगळे एकठांय जावन आम आदमी पार्टीचे हात गोंयाक मजबूत करता. 2027 आमचें सरकार गोंयाक हाडपाक आमी सगळे जावन प्रयत्न करतले हें सांगून म्हाजें 2 उतर सोंपयता. देव बरें करूं. आयज हो एक व्हडलो इतिहासीक दीस. This date, 23rd September 2005, is going to bring a change, and it's going to change the dynamics in Konkoli constituency. I have been associated with politics for over the last 30 years, since 1994, when Konkoli elected a HDP MLA. And the politics in Konkoli is always dynamic. Whenever people need a change, they bring it, they vote for a change. And today I see the people are looking for a change. There are so many problems in Konkoli, and Konkoli, though it's represented by a leader of opposition, he is never raising our issues. What he does is all posts on the media, but on the ground he is not to be seen. I have never been a part of political party before, though I have been associated with politics for over 30 years. And after much deliberation and thinking, consulting my supporters and well-wishers, I decided to join the Aam Aadmi Party.
I found that Aam Aadmi Party is the right choice for Goans. It can bring a change, it can give a good administration, it can bring good policies in education, and that is why Goans should overwhelmingly support Aam Aadmi Party. And with me and with my supporters and under the umbrella of Aam Aadmi Party, I will work for its development in Kunkali constituency. In Kunkali, and I have a special message to the people of Kunkali, and more particularly for the youth, young, the women and the men. See, if you consider the last 30 years in Kunkali, in Kunkali there are elections every 5 years for the municipal council election. But Kunkali has not been able to produce any formidable leader who can contest elections. They have been depending on outsiders. And it is high time that we elect somebody from within the constituency. And what is the reason for this? Salsett, which was a bastion of Congress, had such big leaders. They never allowed any talent to develop. When they saw any challenger, they crushed it and finished it. So Aam Aadmi is the right choice for the youth, for the women, if they have any aspiration to rise up the political ladder. The party will let them grow, will support them, and we all together can build a better Goa. Kunkali is represented by a Congress candidate. It's the only candidate or the only MLA in Salsett constituency. And incidentally, he is the leader of opposition. And there is no so much of corruption is going in the constituency, and he is not raising his voices. So Aam Aadmi will take these issues to the people and expose who is doing the corruption and bring in front of the people all that is happening wrong in the constituency. People are looking for a change. Because the MLA is not available for public, there is such resentment among the people from Bali to Magazana. They don't know where to look for. The people from Magazana, Chandwar, Dirdoli, Paroda, they know me. Today, the people from Bali, Ambali and Kunkali will discover there is another leader who will challenge the current leadership. And with the support of my supporters and well-wishers, we will work towards bringing that change. And the change will come soon. I am confident, especially in my village, the people will back me because I have done a lot of work in my village. People know me personally. And the people from Kunkali, because of political strategy, I will make an entry at a later stage. I have a lot of friends and well-wishers in Kunkali, but because of the short time, I have not been able to communicate to them that I am joining today. But as time goes, we will establish ourselves in Kunkali as well. Now, for the benefit of the people, we are establishing Amcha Arogya Clinic in Kunkali constituency, and this will be located at Chandar. And this will be a first move to connect with the people. And I think people will benefit, people who cannot afford treatment, who cannot afford to visit the doctors, they will have a facility where they go and have a checkup. And our immediate task for the Aam Aadmi Party is the coming Zilla elections. That will be a test for us
to see our strength. And I will work for the party. The party which is under Arvind Kejriwal will form a strong base in the constituency. And we are quite confident, I am quite confident, under my leadership, we will win the Zilla election. And we start our work from tomorrow. I thank you all for being here. First of all, I would like to congratulate each and every person and leader who has joined the family of Aam Aadmi Party today. A warm welcome to all of you. You people are not only bringing your experience and dedication, but also a deep passion to serve the society, to go for public service. And let me tell you, all of you, that this is not only your political decision to join the Aam Aadmi Party, but it is your promise and commitment to serve the society, work for public with honesty and integrity, as the Aam Aadmi Party has always done all over India. And we, all of you, are going to work in the upcoming elections. And the ZP elections are about to come in the month of November or December. And we all are going to work together in the coming times. And we are going to work harder for a better future and to bring a positive change. And first of all, secondly, I will also like to congratulate Amit for your dedication, and many, many congratulations to Valmiki also for being chosen as a national spokesperson. And many, many congratulations to Sabi as well as the ex-Sarpanch and the Panchayat member, Sabi. So we are looking forward to work with you together, and definitely your experience and your dedication will bring all the positive change which the Aam Aadmi Party has decided in Goa. And you all know that the Aam Aadmi Party has always prioritized the health and good education. And we know that we have already opened so many clinics, that is the Amche Arogya Polyclinic, and the tremendous response which we are getting from all over the public is really good. And I think Aam Aadmi Party has really worked really harder to follow the path of integrity and honesty. And the same thing with the honest politics and the transparency and the development and justice and unity. All of these factors will be working in the same way in Goa state as well. Thank you so much. बाब सावियो हेनरिक्स आणि बाब सेबी फारियास आणि तांचे सगळे वांगडी जे आज कुंकळीच्या वेगळ्या वेगळ्या गावांच्या हांगा आयले आणि आम आदमी पार्टी जॉइन केली. परत एकदा तुमकां पार्टी तर्फे येवकार, वेलकम टू आम आदमी पार्टी. सरपंच आणि पंच जावन तांणी लोकां खातीर खूब काम केल्लें आसा, समाज सेवा केल्ली आसा. आणि आज तांणी जो डिसिजन घेतला आम आदमी पार्टीक जॉइन जावपाक, म्हाका दिसता बरो चिंतून एक बरो डिसिजन घेतलो. कित्याक आज आम आदमी पार्टी इज नॉट ओनली द फास्टेस्ट ग्रोईंग पार्टी इन ऑल ऑफ इंडिया, इट इज ऑल्सो आय वूड से फास्टेस्ट ग्रोईंग इन द स्टेट ऑफ गोवा. कित्याक अजून पर्यंत आमी सदांच एटलिस्ट 2022 इलेक्शन पर्यंत आमी दिल्ली मॉडेल दाखयताले गोंयकारांक की दिल्ली पळयात कितली बरी कामां जाल्ली आसा म्हणून, आणि खरें बरी कामां जाल्ली. पूण आफ्टर 2022 आमी पंजाब मॉडेलूय दाखयता, आणि मोस्ट इम्पॉर्टंटली वी आर शोईंग बाणावली अँड वेली मॉडेल. आज सगळ्या गोंयकारांक दोळ्या समोर दिसता की जे आमचे 2 आमदार निवडून आयले 2022 ते ऑपोजिशनान रावन सुद्दां तांणी कितले कामां केल्ली आसा लोकांची, आनी लोकांची कितली सेवा केल्ली आसा. सो all the other constituencies are looking at Aam Aadmi Party MLAs, आणि ते चिंतता बाबा हे दोग जाण जर ऑपोजिशनान रावन इतले काम करूंक शकता जाल्यार हांकां सरकारान हाडलो जाल्यार कितले काम करतले ते. सो आय थिंक विथ दिस सेम विजन and with this same hope, I welcome I think Mr. Savio and Mr. Sebi and all their colleagues have joined Aam Aadmi Party today, and I welcome them, and I am sure that we will all work together to live up to the hopes of all the Goenkas who are seeing this vision for 2027. तशेंच हांव आतां सगळ्या जे ऑर्गनायझींग कमिटी आसा तांचे सगळ्यांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयचें फंक्शन तुमी ऑर्गनायज केलें
Club Harmoniaची कमिटी ऑल्सो फॉर अलाविंग अस टू होस्ट दिस फंक्शन. आणि बिग थँक्स टू द मिडिया, आज तुम्ही हांगा आयले. आणि हांव आनी एक थँक्स म्हणूंक सोदता मिडियाक. काल BJPन एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतली पणजे, आणि जो आयचो जो व्हडलो इशू चल्ला, जो अटॅक ऑन रामा काणकोणकर, वेर ऑल ऑफ गोवा इज डिमांडिंग द आयडेंटिटी ऑफ द मास्टर माइंड. काल जेन्ना BJPच्या प्रेस कॉन्फरन्सान तांच्या स्पोक्सपर्सनान सांगलें की द मास्टर माइंड हॅज बीन अरेस्टेड टुडे म्हणून, म्हणजे देर वॉज एन अटेम्प्ट येस्टरडे टू फिनिश ऑफ दीस होल केस. पूण आमच्या गोंयच्या मिडियान तांकां ही केस काबार करपाक दिली ना, आणि तुम्ही तांकां बरं ग्रिल केलें आनी तुम्ही क्वेश्चन केलें की आर यू सेइंग दॅट द पर्सन हू वॉज अरेस्टेड टुडे इज द मास्टर माइंड एंड नाव द केस इज क्लोज काय म्हणून. Obviously the spokesperson had no answer. He had to backtrack and he had to say ना अजून इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. कित्याक खूब प्रयत्न चल्ल्या आज भारतीय जनता पार्टीचे टू डायवर्ट द इशू एंड टू डिफ्लेक्ट द इशू एंड टू अवॉइड गिविंग आन्सर्स ऑन द इशू. तर जशें सांगलें आमच्या प्रेसिडेंटानूय आज ह्या विशयाचेर उलयल्लें आसा. आय वूड जस्ट लायक टू से थँक यू टू ऑल ऑफ यू फॉर कमिंग हियर. एंड अगेन welcome to Bob Sebi and Bob Savio and all their colleagues, and we will not disappoint the people of Kukolim constituency and the people of Goa.